काय माशे बोलो करून दिता हांव अलंका फेर्नांडीस कुयटान जल्मला आनी मुगे बर्थडे 7 तारखे सप्टेंबराची आनी खंयच्या गांवांतले हांव शिरोडा कुयट गोंयसान शिरोडा वय माय पाय पाय म्हापसाचो थिवी आनी माय केपेचे बरें आनी तूं कोंकणी बरी उलयता कुयटान जल्मान सुद्दां आतां तुजें विश कितें तूं कॉमेडियन जावंक शकता सोदता काय कॉमेडियन जावपाक सोदता चान्स मेळ्ळो जाल्यार कित्याक कॉमेडियन सेल्फी पळोवन म्हाका कॉमेडियन जावपाक जाय आनी हे शोन पयले पावटी हांव एक्टींग करता आनी पयले पावटी आयज पयले पावटी एक्टींग बरें आहा तूं फुडें पावतले आनी कसले रोल आवडटा चड करून कॉमेडीचेच काय अदर रोल्स ऑल्सो आतां हांवें फकत कॉमेडी केल म्हूण आयज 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 फकत कॉमेडी केला ताका लागून कुयटान तुका चान्स मेळटा तियात्रान भाग घेवपाक कुयटान तितले तियात्र आसना पूण म्युजिकल शोन भाग घेयला हांवें शोन भाग घेयला हांवें सिंगींगूय करता हय सिंगींग म्युजिकल शोन सिंगींगूच केलें आज पासून आनी आज हांवें एक्टींग पासून केलां स्टुडंट होय हांव 10th स्टँडर्डान आहा स्टुडंट आनी इंडियन स्कूल DPS दिल्ली बोर्ड स्कूल कुयटानूच शिकता हांव बरें ऑल द बेस्ट ऑल द बेस्ट आनी तुका खूब चान्स मेळल्यार बरें भाग घेवपाक थँक्यू मागता थँक्यू ऑल द बेस्ट